West coast. Okay. वो मास्टर साइड ही रहो। पर ऐसे कैसे करना? फोन नंबर सांगा तुमचा। नहीं ओके दुसरे आणि काय? ये पुट पहिले हांगासर गेला हय हांगासून फोडले हेंचेर पळय हांगा तुमच्या दाराचेर। ओके आतां क्लिप आतां आहा मरे भितर तेंच्यांनी हें केलें आनी ते ती शोपीस आहा भितर ह्या मरे आसा ती बॅगां गेलो ओपन केली बॅगां बेश्टी बॅगान हाडली ती हांगा दार काडून ओपन केलें भितर ते ना ओके तुमचे खंय आला कर ते कालूच इनॉग्रेट जाल्ले ना? हय आमी हे कालूच इनॉग्रेट केल्ले न्हू। सो ओके कितें जालें निखील बाब सांग मुगो। आतां हांव मरे बिलींग करपाक येयल्लो ऑफिसान कळ्ळें जालें अर्दें वर ओपन हय हय हांगा मरे तेंच्यांनी सगळें सोंसपी लावली हे सोंसपीला हय हे मरे हे तेंच्यांनी हांगा सोंसपीला हय हांव म्हाजें बिलींग करपाक येयल्लो आतां कितें जालें एक्झॅक्टली? तुमचें मरे म्हाजें बिलींग आहलेलें आतां फाल्यां मंडे म्हाका दिवपाक जाय मंथली बिलींग करता न्हू आमी सो ऑफीस ओपनिंगाचें हितून हांवें तें करूंक ना हय सो आतां ऑफिसान आयिल्लो तें करपाक कळ्ळें हांवें नोटीस केलें हांगा दार म्हटल्यार म्हाजें ओपन आसा भायलें दार आहलें पळय तें ओपन आसा जाल्यार हांगासर हें जाला फोडला रे हय फोडलें हांवें मागीर ते हाका आमच्या सोसायटीचो तो सुपरवायजर आहा पळय ताका आपयलो म्हणल्यार म्हाजें ऑफीस म्हटल्यार हें केलां हांव भितर येयलो हय भितर येयलो भितर गेलो दाखयता तुमकां सो आतां कितें केलां लॅपटॉप बीन सगळें हांगासरूच आसा हय हो म्हाजो फोल्डर मरे बॅगान आहलेलो तो फोल्डर काडला हांगासर डवरा ही सोंसपिला कळ्ळें न्हू आनी हांगासरले थोडे कॅश आहलेले हय ते कॅश व्हेल्या हय कितले आहले कॅश? कितले आहले 400-500 रुपया आसतले रे चड ना कित्याक आमी काल मरे ते हांवें ताका हें हाडपाक लायलें टिश्यूज एन्ड ऑल सो तेजे हांवें ते उरलेले काडले आनी थंय दवरलेले पयशे कालूच इनॉग्रेट जाला कालूच इनॉग्रेट केला सांजचे हय तुमी येयल्ले न्हू हय सो मागीर हांवें त्या सोसायटी हेका फोन मारलो आमी अशें वॉक इन केलें मरे आनी 4-5 ऑफिसांय फोडल्या मागीर ती ऑफिसां फोडल्या पळय तितून सगळें अशें डिसमेंटलूच केलां सासपिले आनी उडयल्या सगळें आनी उडयला कळ्ळें न्हू। सो म्हाजें कशें आहा म्हाका तरी अशें दिसता की म्हाजो कोण तरी बरो मागपी आसतलो हय जो म्हाजो मोग चड करता आसतलो सो तेणेन येवन तें मातशें हें करून गेलां आसतलें आमी कांय सांगूंक शकना। आमी आमचो पी I साहेबाक कंप्लेन दिला हांवें पुलीस येयला पुलीस आपलें इन्वेस्टिगेशन करता कळ्ळें न्हू। सो कितें आहा तें मेळटलें हांगा कितलीं शॉपां टोटल कितले? टोटल 5 शॉपां फोडल्या 5 शॉपां फोडल्या 5 ऑफिसां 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 5 ऑफिसां एक सीएचें ऑफीस आसा भितर सीए आसा रियल इस्टेट आसा एक लॅपटॉपाचें आसा आनी एक आहा तें ऑफीस म्हणल्यार जाल्यार बंदूच आसतालें तितून कितें आहा कांय खबर ना आमकां। सो पुलीस आयला तेंची टीम आयला आनी आमचो विजय कुमार साहेबाक आमी इन्फॉर्म केलेलें तेणी आपली टीम धाडल्या सो ते इन्वेस्टिगेशन करता सो बाकीचें कितें आसा तें तो आतां हें करतले सीसीटीव्ही आसा सरावंडींग सो ते पळोवन आमचे डिपार्टमेंट कितें आसा तें करतले। कितल्यांक सुमार आतां कशें आसा आमी एक्झॅक्ट हांव कांय सांगूंक शकना हांव येयला हांगासर अरावंड 7:15 7:30 हेज्या भितर येयला हय आतां सांजचो येयला आतां येयला हय आतां येयला पळय जाल्यार हां तेन्ना तुमी नोट करा संडे आसले कारणान सेक्युरिटी आसा सेक्युरिटी आसा हय एक एजन्सी आहा तेंचें नांव नकळो हांव ती एक सेक्युरिटी आसा भायर सो गार्ड आसता हांगा 4 गेटी आसा सो कशें आसा सांजचें तुका 7 उपरांत तुका 3 गेटी बंद करता आनी एक गेट ओपन आसता सो थंयसर सेक्युरिटी बसता नाल्यार 2 सेक्युरिटी आसता एक ह्या वटेन एक ह्या वटेन एक आसता आनी संडेचें तुका सगळें बंद आसता गेटी फक्त एकूच गेट ओपन आसता आनी सकयल ग्रावंड फ्लोराचेर हें आसा सीसीटीव्ही कॅमेराय आसा। ओके ओके तुमी आयज येयले म्हणून नोट केलें तितून? हय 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 येयले म्हणून नोट केलें पूण हेजो मोटीव आतां कांय सांगूंक शकना रे कितें पळय तेंच्यांनी हय ते दाराचें हें फोडलां पळय हां पळय दाराचें निखिल भाई हां थोड़ा मॅडम बोला हां फुडें हे फोडला न्हू. आमी आसा आतां आल्फान प्लाझा पणजे मार्केटान हांगासर आनी आल्फान प्लाझा अपार्टमेंट हांगासर आनी हांगासर 4 ते 5 ऑफिसां फोडलेलीं आसा आनी एक कालूच इनॉग्रेट जाल्लें तेय ऑफिस फोडलेलें आसा आनी सद्या कंप्लेन दिलेलें आसा पुलीस स्टेशनाक. आनी पळोवपाक गेलें जाल्यार हितून एक रियल स्टेटाचें एक ऑफिस आसा, हें रियल स्टेटाचें आनी पुलीस येयलेले आसा. आनी दुसरें हांगा सीएचें म्हणून ऑफिस आसा. आनी तशें तुमकां परत एकदां दाखयता, कालूच एक इनॉग्रेट जाल्लें ऑफिस जें सेक्युरिटीजाचें, ब्लॅक मांबा सेक्युरिटीजाचें, तें कशे तरेन फोडलेलें आसा हें. 4 ते 5 ऑफिसां फोडलेलीं आसा हे आल्फान प्लाझा अपार्टमेंटान हे ऑफिसां. सद्या पुलीस येयलेले आहा आनी चवकशी चालू चालू आसा. पळोवपाक गेलें जाल्यार अशें चोरी कांय जावंक ना, बट हें सगळें मॅस करून गेलेलें आसा. हें तुमी पळोवंक शकता कशे तरेन हें सीएचें ऑफिस कशे तरेन मॅस करून गेलेलें आसा. आनी ही जी लोकां आहा सकयल पडलेली ती पळोवंक शकता, जे लॅच आसता तेजे कशे तरेन हें केल्लें आसा तें. सो सद्या चवकशी चालू आसा हेजेर. पुलीस आयिल्ले आहा. 4 ते 5 ऑफिसां फोडलेली आसा आनी तितून भितर सरून जे कितें कितें आसा तें काडलां काय खबर ना, अजून चवकशी करूंक ना. हे ऑफिसाचे एक आसा तें दाखयता तुमकां विज्युअल, हे एकाउंटंट ऑफिसाचे आनी एक रियल स्टेटाचे, एक सेक्युरिटीचे आनी आनी 2 अशीं ऑफिसां आसा ते फोडलेली आसा. आनी सो सांजचे 7:30 कितें कळ्ळें, एकटो ऑफिसान येयलो तेन्ना तांकां कळ्ळें की सगळे दारां फोडलेलीं आसा, 4 ते 5 ऑफिसां फोडलेलीं आसा. तेणी मागीर पुलिसाक इन्फॉर्म केलें आनी पुलीस हांगा आयले आनी आतां कारवाई चालू आसा. सो ऑफिसांचें कितें कितें व्हेलां तें अजून चवकशी चालू आसा. बट अशी ऑफिसां फोडल्या आनी सगळें मॅस करून उडयलां हें तुमी पळोवंक शकता. सगळें सांसपयलां कितें हें दिसता, खंय खंय ना खंय सांसपिलेलें आसा. सो सद्या पुलीस येयलेले आसा. सो हेचेर आनीक अपडेट आमी घेवन येतले. हेच हेचेर अशेच अपडेटा खातीर तुमी पळयत रावात इन गोवा.